रोकडी एक पिकअपी फोटो घायलो आणि ती ट्रक ती तो म्हणपालो अपार्टमेंट मरलो 2 वस्तू सांगता 3 वस्तू सांगता फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट हो इलेक्शनाचो टायम म्हाका विलेजीन कितें जाता म्हाका थोड्यो वस्तू खबर आसता पूण हांव जाणा त्यो जाणा रस्त्याचे पयलीं येता तो रस्तो हांवें तुका सांगला ते आमचे ब्लेम करताय तेगेले मनीस ते हे उलयताय ते सगळे मुखार काडले ते देर आर ऑल तुगेले हे ते तुगेले कोण आतां इलेक्शनाचे ते बी भायर सरनाय तेश कोन्न 4 वर्सां कांय जावना डिक्सन बरें काम करतलो आनी डिक्सन इलिसां बसपा आहा म्हूण मोटरीच तेगेले मनीस मुखार काडले तेच उलयताय पूण तेका खबर ना तेणेच हो बांद बांदलेलो आमकां आनी म्हाकाय खबर ना आतां म्हाका कळोन येता म्हाका दिसता तितूंय कितें तरी हॉल कितें बांदपाक कोता आसतलें म्हण तेगे मनीस कित्याक तो बांद हांवें पण व्हिडिओ चोयलो न्हू गेल्या वर्साकू म्हाकाय खबर ना हितू केलो म्हण तो कितू व्हड केलो रे किलोमिटर व्हडलो आनी केल तेणें तो थँक्यू म्हणटा गव्हर्मेंटागे मशिनरी तो उजार कोता आनी BJPन केलो म्हणटा सो दीस द फर्स्ट लाय आनी सेकंड लाय मरे थिंगा हांवें एक फोटो घायला जो पिकअप पळय तो डंप कोतालो तेका स्टॉप केल्लो तो तेगलो मनीस केडसीचो हांवें पिकअपाक फोटो घाल्यार नंबर दिला हांव ओगो कित्याक रावलो आमकां गांवचें नांव वाऱ्या घालपा नाका पूण आतां कितें जाला तो कितें करूं सोदता म्हणजे डिक्सन गांव पेडे करता डिक्सन गांव पेडे करना डिक्सना कडेन प्रूफ आहा आनी तेणें चॅलेंज करचें हो बांद तेणें बांदलो ना जाल्यार आनी तेणें चॅलेंज करचें हो तो डेब्री घाता तो तेगे मनीस वय व्हरना तो दीस इज माय चॅलेंज टू So this is a challenge to Benji. I am ready for a debate with him on development. See, I will tell you one thing. There will be no Aam Aadmi Party. They have not done any work. म्हाका दिसता तो तेगे मॅनिफेस्टो चोवपा जाय तेणें तेगे मॅनिफेस्टो पण सांगलो न्हू लायट फ्री दिता उदक फ्री दिता एड्युकेशन फ्री दिता हे दिता कांय जालें ना म्हाका दिसता तो कॅप्टन आहलो तो दोतोर जाल्यार बरो आहलोलो कित्याक तो फकत इंजेक्शन आनी ते कितें तपासून धाडटा हांकां तेसो मनीस ना हांगा जाय लोकां गेले हांव मुगे कामां बरें आनी तेजे बरें काम बरें करता we want to help the poor people. I brought a schemes to the government of schemes to the gara-garan हाडले आहा I have given financial support in education. So these are the part of this. But what I am trying to tell you, आमच्या गांवचें नांव तेका कितें करपा डिक्सनो तेका डिक्सना पोटरी गोवा सी आम आदमी गेलो मरे एक नॅरेटीव हांवें सांगलोलें जेन्ना मनोज परब तुगेलो खंयची पार्टी ती आमगेली RG पार्टी हे हो तेंगेलो नॅरेटीव ऑन द बिहाफ ऑफ द गव्हर्मेंट म्हूण सांगलो तेका हे वोट फोडपाची टॅक्नीक म्हूण म्हणजे तेन्ना म्हाका आयकनासलें आतां हांवूय सांगता हे आम आदमी गेलो एक नॅरेटीव आनी तेणें ते फेक अकावंट केले मरे आनी ते फेक अकावंट करून सगळ्या धाडटाय आनी तेजे बरें उलयताय न्हू ते भाड्याचे बैल ते ऑफिसां आपयता हो कॉर्डिनेटर तो कॉर्डिनेटर आतां तुका दिला प्रूफ तुगे कॉर्डिनेटर एकलो तो डेब्री घातालो वॉट एक्शन यू आर टेकिंग यू टेल मी